देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. एक म्हणटाय इंग्लीश भाशेन ॲश गोड, कोंकणी भाशेन कुवाडें. ॲश गोड म्हण नांव कित्याक पडलां हें पयलें तुवें गोबोर असो दिसता चोय गोबोर लागलो असो तेका लागून तो गोबरा भाशेन दिसता म्हूण तो ॲश गोड म्हूण नांव पडलें तेका. गोंया जाय दिसती पडे तुका हें पासून ही आखी कुवाड्या वाल ती तेजे जाताय आनी अशें जाताय बेश्टी बी पासून उडयल्या जाताय. 90 to 95% उदो आसत तितून. पोट तरी तुगे बरें ना, तुका चड हेवी खावपा जायना जाल्यार रातीको पासून हेजी थोडी भाजी कोण खायल जाल्यार तुका इट गोज इजी ऑन युअर स्टमक. व्हेरी हाय इन डायटरी फायबर्स. चल आज आमी फटाफट हेजी एक सिंपल भाजी करून तुमकां शिकयता. चलया. चल कुवाडें आमी बरे भाशेन तेजी कात काड्या आनी बी काड्या आनी अशे भाशेन कातरून घेया. बरें धुवन सायडीन दवराय. मागीर थोडें कढीपत्ता, थोडें लसूण, कांदो चॉप आनी टोमाट चॉप आनी ग्रीन चिली तुमी स्लीट मारून सायडीन दवरची. आनी मागीर तुगेलें कुंड्याक तुमी खोबरेल तेल घालचें आनी 1 टीस्पून जिरें आनी 1 टीस्पून सांसवां बियो घालून थोडे कढीपत्ता घालून बरें अशें करून तळसून घेयात. आतां मिरसांग आनी थोडें लसूण घालून तें आनी मातशें भाजाय. बरो वास येवपा जाय तो चोय. कातोलेले कांदे घालाय आनी मातशें तळसून घेयाय आनी ते फाटल्यान ते तुमी टोमाट घालाय आनी मातशें थोडें मीठ घालचें आनी मागीर आनी तळसून घेयात. मातशें सॉफ्ट जातकीर मोव जातकीर तेन्ना तुमी थोडी मिरसांग आनी थोडी सोल घालची. वी वॉन्ट दॅट नायस टँजिनस. लेटर ऑन थोडें एक टर्मरीक आनी एक चिली पावडराचें 1 टीस्पून ईच घालचें, चड घालनाकात. आतां बरे भाशेन मसाला भाजून जातकीर तुमी कातोलो सगलो कुवाड घालाय. कुवाड घालून बरो तुमी मिक्स करचो. आतां चोय तुमी उदो घालपाक गरज ना कित्याक कुवाड रोखडो आपणागे उदो सोडटलो. मागीर एंडा घालपाक आतां थोडें गोड उडय, रिफायंड शुगर घालना गे बॅलन्स जाता. आतां आमटाण घेयाय आनी आमटांनी रोस काडाय आनी तितून घालाय. अशें पळय चोय बुड्डिपा बी नाका अशें चोय तो बरो टँजी जावपा जाय तेजेर बरो येतो टेस्ट. आतां आनी मातशें तुमी हरकत येवसर मातशें उदक घालपाचें आनी मागीर उदक घालून जातकीर मातशें ड्राय करपाचें. मातशें कूक केश कोन्न जालें चड ओवर कूक कोनाका. मातशें तुमी मातशें हलदेन तें म्हणटा तें मातशें निबर दवरा, मातशें चड न्हू. मागीर कोथमीर घायलें आनी जालें रेडी तुगेलें भाजी. चल आतां आमगेलें टेस्टींग करूं एक स्पेशल मनीस दाखय तुका हांव. चोय पोंडासान येयलो आहा वो म्हजो आमीक, तेगे नांव तेजस खताने. तो आतां स्पेशली पोंडासान येयलो आहा आनी मुगे तो भाजी टेस्ट कोतलो. आतां आयकया तो आपणा तोंडान कितें सांगत तो. Normally we use it as a curry in our cuisine, but I love this taste. You can feel the taste of all the masalas. Superb. ही रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार सांगूंक विसरूं नाकात. हो व्हिडिओ हूंय एडों भोंवतो विवा गोवा विवा गोंयकार.